आज ना म्हटल्यार देड वर्स जालें म्हाजे बापूय हांगासर हांगासरूच ह्यात हेजेर आयज तो ताका आमी त्या टायमार ह्या शिमित्रेन हाडून आमच्या मसुंडेन हाडून ताका हें केल्लो. पूण आयज हांव खऱ्यांनीच हांव थँक्स म्हणटा कितें हेका आमच्या भुशाक कित्याक ज्या टायमार हांवें ताका सांगलें कित्याक कशेंय तरी आमी हें काम करूंक जाय आनी शिमित्री आमकां हेका धारगळीत फस्ट ही म्हाका करूंक जाय म्हणून ताका सांगलें. त्या टायमार तेणी बरी इनिशिएटीव घेतली म्हाका सपोर्ट दिलो तेणी गांवकारांच्यो मिटींग घेतल्यो गांवकारांक तेणी आपलें मनयलें कित्याक हांगासर कितें तरी जावंक जाय कितें तरी जातलें आनी हें आमचें खरें म्हटल्यार हें दुसरें घर हें म्हणटा तें मसुंडेर ताका लागून आमचें पेडण्यान खंयसरूच कमी आसचें ना आनी जाता तितल्यो हांव मसुंडे आमच्यो सगळ्यो पेडण्याच्यो कित्याक हांगासर पेडण्यान खुबशे प्रॉब्लम आसा कित्याक मसुंडेन खूब प्रॉब्लम कितें म्हणजे लोकांचे अशे प्रॉब्लम आसता कितें हे दुसऱ्या जातीवाद खूब जाता ताका लागून ह्यो जातीवाद हेज्या फुडें जावच्यो ना आनी जाता तितलो हांव जाता तितल्यो ह्यो मसुंडी जाता तितल्यो बरें बरें करून दाखयतलो हांव. तशेंच आयज हांव थँक्स म्हणटा पंचायतीकूय आनी आमच्या नानू थँक्स म्हणटा कित्याक तेणी जाता तितले बेगीन ही फायल फास्ट करून हाडली आनी हांवें ताका सपोर्ट दिलो म्हणून ते जाता तितले बेगीन तेणी आयज हें काम करून दिवचें. तशेंच हांव थँक्स म्हणटा जे जाग्यावाले आसा तेंच्यांनी पहिलींच आडत मद्या हें घालच्या पयलीं तें काम तेंच्यांनी कर म्हणून सांगलें ताका लागून हांव मना काळजांसून ते सगळ्या गांववाल्यांक थँक्स म्हणटा जी कोणाची प्रॉपर्टी आमकां आयज दिल्ली आसा हांगासर आनी आमी हें कंपाउंड ऑल घालून आतां जाता तितले बेगीन ही आमी एका म्हयन्या भितर जाता तितले बेगीन हें काम करून घेतलें. प्रवीण आल्लेकर आमचें एक प्रॉमीस केल्लें की आपूण हांगा एक मसुंडी बांदपाक आपूण हॅल्प करतलो आनी ती मसुंडी बांदता त्या पयलींच जेन्ना प्रोग्राम जालो सगळें जालें आनी एक पयलीं कंपाउंड बांदून घेतलो पयलीं आनी आयज नाल दवरून आमी एक 13 लाखाची फायल पास करून हाडल्या त्या बद्दल हांव पयलीं आमदारा पयलीं थँक्स म्हणटा. कित्याक लागून जेन्ना उरलेले उतार करून दाखोवप एका पासार प्रवीण बाबा कडेन आनी ते करून दाखयल्या ताका त्या बद्दल हांव प्रवीण थँक्स म्हणटा की 13 जेन्ना हाडटात 13 लाख हाडटात त्या कॉन्ट्रॅक्टरान पयलीं बरें करून आपलें काम करून घेवप आनी तेचेर देखरेख करपा खातीर आमचे गांवांतले लोक आसतले हांगासर तेंच्यान जाय तशें काम करून घेवपाचें आनी जे उरली सगळीं बारीक बारीक कामां आसतलीं तीं आमी प्रवणा कडेन करून घेतलीं. सेकेंड थींग आमचे हांगा एक गणपती विसर्जन करूं हेचे हस्तेत नाल फोडलोलो आनी तें पण काम जाल्लें कंप्लीट जाल्लें आनी सेकेंड थींग आनी 5 लाखाची ताका आनी एक फायल येयल्ली आहा सायटीन ब्युटिफिकेशन त्या खातीर हांव आमच्या आमदाराक थँक्स म्हणटा. अशींच कामां उदरत करपाची जाल्यार कोणाक शिकपाची प्रवणा कडेन शिकपाची आनी आपलीं कामां करून घेवपाक खूब आमकां हॅल्प करता आनी फुडें काम करपाक खूब आमकां प्रोत्साहन मेळटलें